GFA अंडर 13 डिव्हिजन 1 लीग सर्तीत सालसेट एफसीन सारजोरा SC पंगडाचेर 11 विरोधात 2 गोल फरकान घसघशीत जैत मेळयले। नावेलच्या रोजरी खेळा मळार ही फुटबॉल सर्त बरीच रंगली। शॅनन एड्रॉन सालसेट FC पंगडा खातीर 4 गोल केले, जाल्यार आर्सेनियो फेर्नांडिसान 2 गोल केले। एमेरियोसन सिल्वा, शिवाजी पाटील, डेन्झिल कोरिया, जॉनिस फेर्नांडिस आणि शवाईत शाह हांनी सालसेट FC पंगडा खातीर दरेकी 1 गोल केलो, जाल्यार सारजोरा SC पंगडा खातीर निखिल वेळीप आणि मास्करेनसान दरेकी 1 गोल केलो। सालसेट एफसीन सारजोरा SC पंगडाचेर 11 विरोधात 2 गोल फरकान घसघशीत जैत जोडले। पळयात रोमांचक खेळ। GOA365 खातीर संदीप तोयेकार, मनीषा जाधव आणि शिवानी सांगेलकार।